बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पराक स्तुती जावं आतां आनी सदां काळी. सद्या कालाचो दुसरो हप्तो. आज इगर्ज रोमाची आग्नेस हिचें स्मरण करता. पयलें वचप हेब्रेवाक बरयल्या पत्रांतलें वचप, अध्याय 6 वळ्यो 10 ते 20 पर्यंत. भावा भयणीनो, देव कांय अनितिवंत न्हय. तुमी केलो वावर आनी देवाच्या लोकां खातीर तुमी आदीं केल्या आनी आतां करतात ते सेवे मुखांतर तांचे थंय दाखयलेलो मोग देव केदींच विसरचो ना. ही तुमी दाखयतात ती उर्बा अखेर पर्यंत तुमचे भितरल्या हर एकल्या थंय ती आसूं आनी तुमी भरवसलेलें तुमकां शेवटी लाबो म्हूण आमचो अत्रेक. तुमी केदींच आळशी जाय नये. भागार, भावार्थान आनी सोंसणिकायेन देवाच्या बसवणेचे वारिसदार जातेल्यांची देख घेजय म्हूण आमची आशा. देवान अब्राहमाक भासावणी केली तेन्ना आपणा प्रास व्हड दुसरो कोणी ना देखून आपल्याच नांवान ताणें हो सोपूत घालो आनी म्हळें, खरेंच हांव तुका आशिर्वादांनी भरतलों आनी तुजी एक आगाणीत संतत करतलो. अब्राहम सोंसणिकायेन दृढ रावलो देखून देवान बसयिल्लें जोडूंक पावलो. मनीस सोपूत दितना आपणा प्रास व्हड आसलेल्याच्या नांवान सोपूत दिता. अशें भासावणेक सोपुता वरवीं खात्री लाभतना वादी मदले वादविवाद संपतात. तशेंच देवानी आपली भासावणी सोपुतकाल दिली. आपलो उद्देश केदींच बदलचो ना म्हणली खात्री बसवणेचे भागीदार जातेल्यांक दिवंक देवाक मोन आसलें. तशें म्हणटाच देवान आतां बदलूंक जायनात तसल्यो 2 संगती आसात. तांचे विशीं देवाच्यान फटोवंक जायना. तांचे वरवीं देवा लागीं आसरो सोदून गेल्ल्या आमकां आमचे मुखार दवरिल्लो भरवसो तीर सांबाळूंक उत्तेजन मेळटा. हो भरवसो आमच्या जिविताचो तीर आनी सुरक्षीत नांगोर. होच भरवसो पडद्या फाटल्यान आसलेल्या पवित्र स्थानांत प्रवेश जाता. थंय आमचे फुडें आमचे पासत जेजू प्रवेश जाला. जावन ससनाक श्रेश्ठ याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. कीर्तन श्लोक. सर्वेस्पर आपलो करार सदांच मतीन दवरता. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक हांव अर्गां दितां. जमलेल्या भक्तिवंतांचे सभेन ताका हरसितां. सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेश्ठ आनी वर्ती, तांचो आनंद भक्तेल्यांनी ती नियाळची. श्लोक. सर्वेस्पर आपलो खरा सदांच मतीन दवरता. ताच्या मात कार्यांचो उडास ताणें आमकां सोडला. सर्वेस्पर दयेन आनी काकुळतेन भरलेलो. आपणा थंय भेंबेरांत आसलेल्यांक तो ग्रास दिता. आपलो करार सदांच आपल्या मनान दवरता. श्लोक. सर्वेस्पर आपलो खरा सदांच मतीन दवरता. सर्वेस्परान आपले भरजेक सुटका दिल्या. आपलो खरा ससनाक ताणें थीर केला. पवित्र आनी भयंकर ताचें नांव. ताची स्तुती सर्वाय काळांक बाळटा. श्लोक. सर्वेस्पर आपलो खरा सदांच मतीन दवरता. सामार्काप्रमाणे सुमे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो एक साबताचो दीस जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान वेतालो. तांचे संगता वेचे शीस चलतां कणश्यो मोडूंक लागले. देखून फारिजेव जेजू लागीं म्हणाले, पळय, तुजे शीस साबताच्या दिसा आड व्हरलेलें कित्याक करतात? पण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगत्यांक भूक लागल्या वेळार गरजेचें कितें केलें म्हणलें तुमी केन्नाय वाचलें ना गी?
अभियातर श्रेष्ठ याजक जावन असल्या वेळार देवाच्या घरांत भितर सरन याजकांनी शिवाय दुसरे कोणा की खावंक आडवारलेले समर्पित उंडे ताणें केले आनी आपल्या सांगातांकी ताणें दिले नातवे. आनी ताणें तांकां सांगलें, साबत मनशा खातीर केल्लो, मनशाक साबता खातीर केल्लो न्हय. देखून मनशा पोती साबतासोय धनी. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जिणेंत खंयच्या संगतीक प्रामुख्यता दी जाय आनी कसल्यो संगती गरजेच्यो ह्या विशीं मनशां थंय गोंदळ आसता. थोडे फावटी तो योग्य न्हय आसले संगतेक चड गमन दिवन जें कितें गरजेचें आसा ताका फावो तो जागो दिना. मनशाक आपल्यो मुळाव्यो गरजो तिरसिल्ले शिवाय आत्मीक बरेपण आशेवंक कश्ट मारतात म्हणलो वाद बी आसा. साबत मनशा खातीर केल्लो, मनशाक साबता खातीर केल्लो न्हय. तशेंच रुली रेगरो सर्वांच्या बरेपणा खातीर आदार जाय शिवाय त्यो तांच्या नासाक कारण जावंक नजो. जेजून मनशापणाक चड महत्व दिला. देवाच्या उतरा प्रकार जिवीत बांदून हाडच्यो हाच्या आशिर्वादांनी भरलेलो जावन आसा. आयच्या वाचपांतलें हें चिंताप आमी मोतींत दवरुया आनी रुली रेगरो कायदेस्त सर्वस्व म्हूण लेखून कठोर जायनासतना परिस्थिती पळोवया आनी मोगाक आनी सेवेक चड आमी गमन दिवन मोगाचे आनी सेवेचे व्यक्ती जावया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.